आमी सद्या आसा आर्ट एंड कल्चर जंय बिल्डींग आसा थंय आसा. खूपदां आमी लोकांक फकाणां मारतना आयकलां आसतलें, जेन्ना पावसान रस्ते व्हांवन वता, डांबराचे रस्ते व्हांवन वता, तेन्ना खूब जाण फकाणान म्हणटा की फक्त खोडयो घातलेल्यो दिसता आनी डांबरूच घालूं नाशिल्लो म्हणून तो पावसान व्हांवन गेलो. आनी म्हाका दिसता हीच गजाल हांगासर पाटो जे आर्ट एंड कल्चर बिल्डींग आसा थंय ती गजाल खरी जाल्या. कारण तुमी जर म्हज्या फाटल्यान हांगासर पळोवंक शकता जाल्यार हांगासर फक्त ह्यो खोडयो आसा. तुमी हांगासर पळोवंक शकता ह्यो म्हाका दिसता फक्त हे पळय खोडयो आसा आनी हांगासर ह्या खोडयांक डांबर घालूं ना. आनी जाणे करून आमी तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता की हांगासर ज्यो गाडयो वतात तेंकां कितके त्रास जातात आनी जे टू व्हिलर्स आसा टू व्हिलर्सांक जाल्यार हेजो खुपूचसो त्रास जाता. खूब आमी लोकां कडेन उलयले, तांणी आमकां सांगलें की जेन्ना ते टू व्हिलर ह्या रस्त्यांच्यान व्हरता तेन्ना तेंकां खुबसो त्रास जाता. हांगा गेल्लो हांव हांगासर आत्तां गेल्लो रे, गाडी निसारता, गाडी खड्ड्यान वयता because कित्याक खूब फातर आहा मरे, स्लीप जावन पडोंक आतां. हांगाच रावपाचो, पणजेच रावता हांव, मळ्यान रावता, तें म्हाजें ऑफीस. सद्दां हांगासून वयता न्हू, हांगा पडोंक आतां. फाल्यां समज कोण पडलो कितें जालें, हो गव्हर्मेंट येतलो हांगासर पळोवपाक आमकां. आं, हे गाडयांनी भोंवतात मरे सारके, हेंकां पुलीस आहा फाटीं फुडें, खंय पडल्यार जाल्यार हेंकां फाटीं पळोवपाक कोण आसा, आमकां कोण आसा रे पडल्यार अशें रस्त्यार बीन. आं, हें कितें रे, हें मातशें पळया मरे. आं, हें कांय ना रे, सरकारान कांय जायना आतां. ह्या त्रास जाता बायक चलयतना. गाडी वयतली, गाडी काय वयचीच ना न्हू. फोंडकूल आहलें तें पुरयलां तांच्यांनी शेकरे मारून, शेकरे मारून पयलीं हांगा काम केल्लें तेंच्यांनी न्हू, गेला खडी मारून घातल्यान गेला, उदीक वतालें सगळें. म्हाका दिसता जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा जावं पीडब्ल्यूडी आसा तांणी जर हें केलां जाल्यार तांणी हें पळोवचें आनी हो जो फक्त खोडयो घातला थंय म्हाका दिसता थोडो डांबरूय घालचो. ह्या दिसांनी पावसूय ना तितलो, वत पडला. म्हाका दिसता जेट पॅचर जे आसा ते मशीन सुद्दां हांगासर घालून तो खड्डो पुरोवपाक जातालो, पूण तांच्यांनी हांगासर फक्त ह्यो ज्यो खोडयो आसा सुक्यो खोडयो आमी पळोवपाक शकता, डांबर घालिनासतना ह्यो फक्त खोडयो हाडून हांगासर उडयला, जाणे करून लोकांक हो खुबसो त्रास जावंक लागला. म्हाका दिसता एक वेळ थंय जर तो फोंडकूल आशिल्लो, तो फोंड आशिल्लो जाल्यार सुद्दां लोकांक इतके त्रास जावचे नाशिल्ले, पूण ह्यो अश्यो बेश्ट्यो खोडयो घातल्या म्हणून लोकांक ताजो चड त्रास जावंक लागला. कन्सर्न डिपार्टमेंट तशेंच पीडब्ल्यूडी जे डिपार्टमेंट आसा तांणी ह्या गजालीची नोंद घेवची आनी हांगासर बेगीनच्या बेगीन जे तांकां जाता जाणे करून लोकांक त्रास जावचे न्हय हांगासर, म्हणून तांच्यांनी कितें ती एक्शन घेवपा जाय, ती म्हाका दिसता एक्शन घेवपाची आनी लोकांक जे हांगासर त्रास जाता ते म्हाका दिसता सोंपोवचे. प्रुडंटा खातीर Swapnil Tari. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.